मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. इच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सावली जाल्लेचो राय जावन आसा, जोनाथन ताचो पूत जावन आसा. देवान दाविदा विंचून काडला सावलाच्या जाग्यार राय जावच्याक. दाविदान एक दी फिलिस्तीनाच्या मुखेली गोलियताचे विशीं मारगेन इस्रायल प्रजे विशीं सर्तीन राखलें. हें पळोवन घेवन सगळे इस्रायल लोक स्त्रियो गायन करतात, ताका अवगडशितात, ताका अभिनंदन पाठयतात. हें आयकून घेवन सावल राय संतोश पावच्या बदला ताचेर मोसोर चिंता आनी दाविदाक कसले विशीं मारून तो चिंता. ही खबर जोनाथनान दाविदाक कळीत केल्या वेळार तो सावल रायतान लिपून उरता. आनी आतां शेजारचे राय इस्रायलाचे लढायेक येतात आनी ह्या लढायेंत सावल राय तशेंच जोनाथन भागीदार जातात आनी दोगी मरण पावतात. ही खबर एकलो घेवन दाविदा सांगूंक येता आनी खबर आयकतच दावीद कितें करता हेच्या वाचपांत आमी आयकलें. कोणी जाल्यार आपणाक जिवेशी मारचो म्हजो दुस्मान मेला म्हूण आयकत संतोश पावता आसतले, पूण दावीद तशें करिना. सावल राय मेला म्हणली खबर आयकून घेवन तशें ताचो इश्ट जोनाथन मेला म्हणली खबर आयकून घेवन दावीद सगळोच रडता, दुखां गळयता, वस्त्रां बिंदता, उपास करता आनी आपणाचें दूख तो व्यक्त करता. तर हांगा आमी पळयता दाविदाचें बिरमोदीचें तशेंच बोक्षणाचें काळींज. तर आमी दाविदा बरी असलेंच काळींज आमचें तें आसा करूंक जाय. हेरां वायट घडल्या वेळार आनी आमच्या दुस्माना सयत वायट घडल्या वेळार आमी तें पळोवन आनी आयकून संतोश पावूं नजो. बगर आमी सहानुभुती दाखोवंक जाय, आमची दया आमी तांकां दाखोवंक जाय. तशें आमच्या दुस्माना वायट घडल्या वेळार आमी तांकांय असलेंच उदार मन आनी सहानुभुती दाखोवचें काळींज आमचें तें आसा करूंक जाय म्हणलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू सगळें तेचें जिवीत देवाचें उतर प्रगट करच्यान लोकांचें बरेंपण करच्यांत तो करच्योन आसा. आनी हें पळोवन घेवन तेच्या कुटुंबाचें तेच्या अर्थ करून घेयनात, तेचे तकलीफ फिरवाला म्हणटात. ताणें चिंतलें जेजू सुदारेचें काम दर्शन व्हरतलो, कुटाम सांबाळतलो आनी जेजू कित्याक आयला म्हणलें ताणें समजून घेवंक ना. वय जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो सुताराचें काम करच्याक न्हय, बगर आमचो सोडूनदार जावन तो आयिल्लो, देवाचो पूत जावन आयिल्लो आनी ताच्या कामान तो आतां मग्न जाला. आनी हें ताच्या कुटुंबाचें अर्थ करून घेयनात आनी ताका तकलीफ फिरवला म्हणून सांगतात. ते देखून जेजू हें पुरा गण्य करिना. आपूण देवाचो पुजान आयला, सोडूनदार जावन आयला, देवान म्हाका मिसांव दिला, तेच्या कामांत तो मग्न जावन आसा आनी आपलें काम तो मुंदरसून व्हरता. तर आज आमकां जेजू वर्ती देख दिवन आसा. वय देवान आमकां जबाबदारी दिल्या वेळार, देवान आमकां मिसांव दिल्या वेळार तें आमी काम करीत आसतना थोडे फावटी लोकी आमकां अर्थ करून घेयनात, आमच्या विशयांत नाका जाल्लें उलयतात. ते देखून अशें आमकां आयकूंक मेळ्ळ्या वेळार आमी जेजूचेर दीस घालूंक जाय आनी जेजूतान आमी हेंचे लिसांव शिकूंक जाय. देवान दिलें मिसांव करतना आनी आमी हेरां पासून जियेतना, हेरांचें बरेंपण करतना लोक कितें आमकां म्हणल्यार तें आमी गण्य करिनासतना आमचें बरें जिवीत आनी आमचीं बरीं कामां आमी मुंदरसून व्हरूंक जाय म्हणून आज आमकां जेजू वर्ती देख दिवन आसा आयच्या ह्या वांजेलांत.